नमस्कार. माझे नाव गुरुदास नायक. आयज हांव ह्या पवित्र स्थानान रावन आयज म्हाजो व्हिडिओ काडटा. काल तारीख 22 एक म्हाजो पोस्टर हांवें म्हाज्या सगळ्या सोशल मिडियाचेर एक पोस्टर घातलेलो की IIT जी बानोड्यान येता तिका म्हाजो स्ट्रॉंगली ओपोज आसा म्हणून. काल एका दिसान म्हाजो पोस्टर इतलो व्हायरल जालो की लोकांनी म्हाका फोन कॉल्स ते करपाक ट्राय केली. आयज ते पोस्टराचे फाटले रिजन कितें, हांव खंयचे हेतून खंयचे विचारान तो पोस्टर काडलो आनी म्हाजे मुद्दे कितें हें सांगपा लागून हांव हो व्हिडिओ काडटां. सुरवेक जे जाग्याचेर हो हांगा IIT प्रोजेक्ट घालपाक जाता ती आमचे हे कटमगाळ दाच्या ही जी गाळ आसा हेजे भायले सायडीन. सरकारान खंयच्यानी जागा नेमली कितें नेमली खबर ना, पूण सरकाराक म्हाजो आनी एक प्रश्न आसा की हेजे पयलीं आमची जी ITI आसा ITIचे सकयल सरकारान एक प्रोजेक्ट हाडलो हॉटेल मॅनेजमेंटाचो. व्हडलो प्रोजेक्ट तो हॉटेल मॅनेजमेंटाचो. ऑलरेडी बिल्डींग बांदल्या, फाटली 6 वर्सां जाली तिची काम चलतालें. कितलेशेच कॉन्ट्रॅक्टर ते सोडून गेले. 6 वर्सांनी काम कंप्लीट जालें. फाटली 2 वर्सां जालीं ती बिल्डींग कंप्लीट आसा, पूण सरकारा कडेन कापस्ताद ना तें हॉटेल मॅनेजमेंट बिल्डींग आजून चालू करपाक. वाय अशें म्हाज्या कानार पडलां की ते बिल्डिंगेच्यो रातच्यो 8 ते 9 नंतर लायटी बी वयता म्हणून अकस्मात. हें करता कोण? आयज हांवें दादाच्या पांया कडेन येयला कळ्ळें न्हू. जे जाग्यार IIT जाता ते पठाराचेर जे IIT जाता आमचे गांवणेकार, हांव चुकत आसत एक वेळ, पूण जितलें म्हाका खबर आसा तितलें हांव सांगता की आमचे जे गांवणेचे दादण समाजाचे लोक आसा न्ही ते शिगम्याची जत घालपाक गांवणेचो वयलो दोंगर चडटात, हांगा येतात, हांगा जत खेळटात आनी ओपोजीट डायरेक्शनाच्यान ते महालक्ष्मी देंवता. जर IIT ह्या जाग्यार येयली जाल्यार तांकां वाट खंयची, तांकां वाट दितले खंयचे, तांकां रस्तो दितले खंयचे, ते वयर येतले कशे, हांगा गडे घालतले कशे आनी सकयल वयतले कशे, हो पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न, आतां ती जाली मनशाची वाट. आमचो दादा हे सासायेन हांगा बसला, तो एका जाग्यार बसना, तो रातचो फेरे मारता, तो भोंवता. आमकां जर IITन जर त्या मनशाची वाट जर दिली शिगम्याची, हांगा निशाण हाडून वचपाक गांवणेच्यान महालक्ष्मी, जाल्यार दादा रातचो चूड घेवन जी भोंवता ती जी वाट खंयची? दादा भोंवता ती वाट कोण दाखयतलो आमकां? दादा आमचो हे वाटेन वयता, दादा आमचो ते वाटेन वयता, तेजी वाट कोण दाखयतलो? IIT वाल्यांक खबर आसा? ते ऑथॉरिटींक खबर आसा? ती वाट ते दिवपाक शकता? जाल्यार आयज तुमी तेज्या प्रांगणाच्या भायर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडून, येदो व्हडलो कॅम्पस बांदून तेजी वाट कित्याक सोंपयता? आमच्या दादाक तुमी कित्याक बांदून दवरता? थोडक्यांत प्रश्न आसा म्हाजे. जर तरी आसतना हे ऑथॉरिटीक जर दिसता की घडये हांव चुकता आसत, ऑथॉरिटीक दिसता हांव चुकता आसत आनी ते कितें करतात, IITचो प्रोजेक्ट घालपाचो, हांगा कॅम्पस बरो जातलो आनी बाकीचे लोकूय उलयता की एंटायर कॉलेजीस हांगा आसा, लायक सकयल कॉलेजीस आसा, वयर GEC आसा, हांगा ITI आसा, अशें जर कॉलेजीचे कॅम्पस जर हांगा आसून हे जाग्यार जर घालपाची जाल्यार तेजी बाबड्याची वाट कोण दाखयतलो? मनशाची वाट मनशान दिली अशें धरुया. गांवणेची निशाण वयर येवपाक आनी महालक्ष्मी देवपाक एक वाट दिली, पूण तो जो रातचो भोंवता तेजी वाट कोण दाखयतलो? आनी जर हें सगळें दिसता ऑथॉरिटीक की ते कितें करता तें सारकें, जाल्यार आयज हांव दादा मुखार उबो रावन सांगता, ह्याच प्रांगणान ह्याच दादा मुखार उबो रावन सांगता, ते ऑथॉरिटी म्हणटा पळय न्हू, पंचायत लेवलाच्यान वयर वयता हांव. आमची लोकल बॉडी, आमी बानोड्या पंचायत, हो प्रोजेक्ट IIT प्रोजेक्ट बानोड्या पंचायतीन पडटा. बानोड्या पंचायतीन 11 वार्ड आसा. 11 वार्डाचे 11 पंच मेंबरांनी हांगा उबे रावचे. तांकांच न्हू ते 11य म्हणना, तेजे वयर ZP आसा, तेजे वयर आमचो लोकल आमदार आसा. हो IIT प्रोजेक्ट हाडटा तो जर एज्युकेशनाक जर पडटा न्हू जाल्यार एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, आनी एज्युकेशन मिनिस्टर धरून जर हें जर सगळें कोण करता जाल्यार तो CM आसा. अशें धरून ते आमच्या बानोडेचे 11 पंच मेंबर, रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी हे सगळे ZP, आमदार, मिनिस्टर आनी CM हे 15 मनशांनी हे स्थळांत हांगा येवचे. अशें हे घाटी सायडीच्यान लायनीन उबे रावचे आनी येतना घरा कडल्यान एक श्रीफळ हाडचें, नाल्लाच्या रुपान एक श्रीफळ हाडचें आनी तें श्रीफळ हातीन धरून तेंच्यान दादाक सांगचें, दादा आमी हांगा IIT घालपाक लागून सगळे परवानगी दिता,
सगळी मान्यताय दिता. जर तुझी वाट आणि तुझो भोवता ती फेरयेची वाट जर तुका त्रास जाले जाल्यार तुजो दाणो काड आनी आमच्या घराण्याचेर मार, एंटायर फॅमिलीचेर मार. जर आमी हे ऑथॉरिटी जर सायन मारू, कोणी आसूं ते मामलेदार आसूं, कलेक्टर आसूं, ती टीसीपीन जर जागा अप्रूव केले तर टीसीपीचो ऑफिसर आसूं, कितले जाण ऑफिसर आसा पळय न्हू तितले ऑफिसर हांगा येयात, नाल्ल घेवन येयात तुमचो घरचो आनी तुमी सांगात तेका दादा आमी एनओसी दितात, थंय IIT घालपा खातीर आमी एनओसी दितात, पूण तुजे वाटेक जर ती IIT त्रास जाली जाल्यार आमच्या घराण्याचेर तुजे दाणे मार, दाणे मार. कारण सांगतात हे आयचे सरकार हांकां देवळां बांदतात, ते बरी बरी देवळां बांदतात, ते देवळां रिनिवेट करतात ते, पूण आमचे जे खरें दैवत आसा न्हू जे राखणदाराचे ते काबार करता. एक एक्झाम्पल सांगता, परवरीचो खापरेश्वर लोक रडले, लोक न्हिदले रस्त्यार, लोकांनी कितें कितें केलें पूण सरकारान उबारून येलो. सरकारान उबारून येलो, कोणाचेर तरी बडी बसली आसतली ती, कोणाचेर तरी दाणे बसले म्हणून परत हाडून रोखडोच त्या स्थळां बसयलो. आमच्या दादा घालोवपाची कापस्ताद दवरूं नाका. हांव तुमकां चॅलेंज करता सरकाराक, दादा घालोवपाची कापस्ताद करूं नाका. हांव हो व्हिडिओ इतलेच लागून काडटा की आजून मेरेन म्हाजो त्या IITक विरोध आसा. आयज म्हाज्या वांगडा कोणूच ना, पूण म्हाज्या फाटल्यान एकूच आसा, म्हाजो कटमगाळ दादा. आणि हे दादाच्या फुडें उबो दवरून तेजी चाळ सांबाळपाची जबाबदारी हांव म्हाज्या भुजार घेवपाक तयार आसा. सगळ्या समेस्त गोंयकारां कडेन मागता हांव ह्या व्हिडिओच्यान, गोंयांत तशेंच गोंया भायले जे दादाचे बरे दादाच्या आशिर्वादा सकयल जगता तांकां सगळ्यांक म्हाजो कळकळीचे नमळाची विनवणी. येता ते आयताराक 10 ते 12 ही 2 वरां हांव दादाचो आशिर्वाद घेवपाक हांगा आसतलो. जर तुमकां दिसता की IIT खरोच विरोध करपाक जाय जाल्यार तुमी हांगा ह्या स्थळान येयात. प्रत्येकाक म्हाजो कळकळीन विनवणी, तुमी ह्या स्थळांत येयात. कितें करपाचें, प्रोटेस्ट करपाचो, आडोवपाची ना, जावं ती IIT जावं आनी खंय व्हरपाची, हे सगळे ह्या स्थळान बसयात. जेन्ना आमी हांगा स्थळान बसतले तेन्ना आमच्या वांगडा डिस्कशनाक दादाय आसतलो. तेज्या स्थळान बसून विचार करुयात की आमकां ती IIT जाय काय नाका. सपोज जर म्हाज्या वांगडा त्या दिसा एक 100 लोक हांगा उबे रावतात, हांव 100 म्हणटात, पूण दादाची सासाय जर आसा न्हू जाल्यार हांगा हजरांनी लोक बसपाक जाय. तुम्ही जर सगळो गोंयचो लोक जर म्हाज्या वांगडा येता जाल्यार ते IITचें भुजार मारून तो IIT प्रोजेक्ट हांगसरल्यान धांवडोवन उडोवपाक हो गुरुदास येसू नायक तयार आसा. तुम्ही म्हणटाले हांव चड तेंपान सोशल मिडियाचेर येयला, लक्षांत घेयात 2016 हांवें एक गांवांत प्रोजेक्टाक विरोध केल्लो. तोच आमदार जो आयज आसा तेच आमदाराच्या विरोधान, तेच सरकाराच्या विरोधान खंय न्ही. जेन्ना लोकांनी म्हाजेर अविश्वास दाखयलो, काही वर्सां पयलीं 3 वर्सां हांव सोशल मिडियाच्यान भायर आसा, जेन्ना लोकांनी म्हाजेर अविश्वास दाखयलो, लोकांक अफवा फार्म केल्यो, कोणेन केल्यो, कितें केल्यो दादा जाणा. आनी हांव दादाचेर म्हाका पुराय विश्वास आसा की दादा तांकां पळयतलो. जेन्ना हांवें 2016 एजिटेशन चालू केल्लें तेन्ना पयलो नाल्ल हे तातीन हांगा दवरलेलो. जर ते टायमार जर हांवें तो नाल्ल दवरलेलो आनी अजून सुद्दां तेच मताचेर आनी तेच उतराचेर आसा, खंयचें उतर की म्हाका तो प्रोजेक्ट अजून सुद्दां थंय जाल्लो नाका. आनी एक हांव त्या प्रोजेक्टाक विरोध करिना, हांव त्या जाग्याक विरोध करता, हो म्हाजो तो मुद्दो आशिल्लो. आनी आयज सुद्दां जर तुमी सगळो लोक जर म्हाका तेंको दिता जाल्यार आयज सुद्दां म्हाजो एकूच मुद्दो आसतलो की आमी IIT प्रोजेक्टाक विरोध करिना, आमी ह्या जाग्याक विरोध करतात, त्या दादाच्या वाठाराक विरोध करता. हांव परत एकदां कळकळीन मागता की हो वाठार आनी ही दादाची सासाय जर अशीच उरपाक जाय आनी तेजो आशिर्वाद जर पुराय गोंयचेर जर उरपाक जाय जाल्यार तुमी प्लीज म्हाका तेंको दियात. आनी जे मनशांनी म्हाजी तेन्ना अफवा घातली, म्हाका पयशे घेतले हांवें खंयच्या आमदारा कडल्यान, मंत्र्या कडल्यान पयशे खाल्या, हांव बंगलो घेवन रावता आनी खंय रावता, अभय हांव तेन्नाय हांगाच आशिल्लो, आतांय हांगा आसा, फुडाराकूय हेच जाग्यार उबो रावतलो. आनी हांव ठामपणान सांगता, हांव फटींग चोर आनी कोणाच्याय आमिशाक बळी पडपी भुरगो न्ही. मागता तुमचे कडेन येता त्या आयताराक तारीख 28 आयताराक तुमी हांगा येयात, आमी वांगडा विचार करुयात.
हो जर प्रोटेस्ट करून ही जर IIT आमच्या बांदोडेच्यान या दादाच्या सासायेच्यान जर पयस व्हरपाची तेजेर विचार करुयात आनी प्रोटेस्ट कसो फुडें वयतलो तेजेर विचार करुया. मागता जनते कडेन प्लीज येयात दादाक वाटोवपाक येयात. सेव कटमगाळ दादा आनी सेव इगाळ. देव बरें करूं.